फाल्यां म्हाका दिसता कितेंय ना जाल्यार आपल्या जेवपाक गव्हर्मेंट तोंडाक कित्याक घालना आनी गव्हर्मेंट कित्याक करता काय म्हणून आमी विचारपाक फेसबुकार इजी की आमी फक्त गव्हर्मेंटाक ब्लेम करीत आसतात. जॉब कोणी करप गव्हर्मेंटान, रस्ते कोणी क्लीन करप गव्हर्मेंटान. अनिकेत आनंद डटीकर तांचे स्वताचो आल्बमूय म्युजीक आल्बमूय जो आसा व्हिडिओजूय आसात आनी अनेक अवॉर्डाय तांकां मेळिल्ली आसा. आणि आता आमी 10वेच्या परीक्षेन सालसेत तालुक्यान आपल्या शाळेंतल्यान पयलो क्रमांक ज्यांच्यांनी मेळ्ळा त्या भुरग्यांचो सन्मान आमी करतले. ही ह्या भुरग्यांक खूप ताळयो फावतात कारण त्या स्कुलान तांणी पयलो क्रमांक SSCच्या परीक्षेत संपादन केल्लो आसा. खूब कश्ट घेतल्यात, थोड्यांक सामकी हायेस्ट पर्संटेज पडल्या. मे बी दॅट दे आर ऑल्सो बोर्ड रँकर्स. आणि प्रत्येक स्कुलाची आमी सालसेतीची जी स्कुलां आसात तांचे आमी फेलिसिटेशन आज करतात. लिखिता प्रसाद बोरकार M&N इंग्लिश हायस्कूल कोंबा. उन्नती महेश कुंपळेकर ऑफ आदर्श VV हायस्कूल मरगांव, स्टँडिंग फर्स्ट इन आदर्श VV हायस्कूल एट दी SSC एक्झामिनेशन. ताजे फाटल्यान रतिजा गुरीकर सेंट जोसेफ्स हायस्कूल आके. ताजे उपरांत मेहर मंजीत सिंग केकलन विद्या विकास अकादमी. गंधर्व शेठ वागुर्मेकर निविरा हायस्कूल. आणि आम्ही तोखणाय करूया. दे आर टॉपर्स इन देअर होम स्कूल्स इन एंड अराउंड मरगांव बाय सानवी वंदेश रायकार ऑफ फातिमा कॉन्व्हेंट हायस्कूल. सानवी वंदेश रायकार ऑफ फातिमा कॉन्व्हेंट हायस्कूल. श्लोक दयाराम प्रजापति ऑफ लेट श्री विनायक गोपाल शेडवी विद्यालय रावणफोड. श्लोक दयाराम प्रजापति. सृष्टि मन्नापूर शिशु विकास हाईस्कूल रावणफोड. सगळ्यांनी दोन्ही हातांनी ताळ्यो वाजच्यो. एक बरो आशिष बेग, छबीताई रायतुरकर मॉडेल हायस्कूल हाचे बक्षीस विकास हायस्कूल. सिटी प्रवीण फळदेसाय. कियारा सिद्धी स्कूल हाजी स्टुडंट ही आशिल्ली एसे कॉम्पिटिशनाची. ताजो रिजल्टूय हांगा आसा. एल्विन जिव्या नार्वेकार फातिमा कॉन्व्हेंट. ध्रुव भवंडेना टीचर बी महिला दुकान. भुरग्यांनी आसा जाल्यार हांगा येवचें. फर्स्ट प्राइज रवींद्र केळकर. ज्या बक्षिसाची वाट पळयतात ती बक्षिसां डिक्लेअर करपा खातीर हांव मागता ते सगळ्यांत चड म्हाका दिसता समाजा खातीर देणें आसा. आणि फायर स्टेशनाचेर काम करप हें बी खूब व्हडली अचिवमेंट आसा. केल्ले आसा. तुमी जाणा की पत्रकार म्हणल्यार वेगवेगळ्या जाग्याचेर वचून तांकां काम करचें पडटा. आणि त्याच बरोबर तांणी पयलीं रोमन कोंकणी वर्तमानपत्राचें बी काम केल्लें आसा. गोवा अल्कोहोलिझम हाचेर तांणी पुस्तक बरयल्लें आसा. आनी त्याच बरोबर ते ह्या क्षेत्रांत खूब व्हड काम करतात. सोऱ्यापासून मनशाक विवेक कामत हे आमचे तिसरे फेलिसिटी आसा. ते स्वता मेकॅनिकल इंजिनियर आसात. क्वालिटी इंजिनियरींग हातून PhD केल्या तांणी. म्हळ्यार आमी तांकां डॉक्टर म्हणपा येता. डॉक्टर विवेक कामत.
इंजिनियरींग एज्युकेशन हातून तांणी रिसर्च केल्लें आसा. गोंयांत इन्स्टिट्यूट ऑफ शिप बिल्डींग टेक्नॉलॉजी हातून ते लेक्चरर आनी हेड ऑफ मेकॅनिकल इंजिनियर डिपार्टमेंट आसा. गोंयांत 1900 आशिल्ल्या खुबश्या लोकांनी आणि खुबश्या लोकांच्या फॅमिलीनी खूब त्याग केला आणि आमकां फ्रिडम मेळ्ळा. आतां फ्रिडम ही अशी वस्त जाचो फायदो आमी घेवपाकय जाता आनी दुरुपयोगी करूं जाता. आमी डिसायड करूं जाय की स्वातंत्र्याचो फायदो आमी कशें घेतले आनी ताचो उपयोग आमी कशें करतले. जग हें बदलत आसा आनी जग बदलतलें. आज तुमी पळयलां AI, जिओ पॉलिटिकल टेन्शन, जग काल आशिल्लें आज ना, आज आशिल्लें फाल्यां ना. आनी आमी कितें करतात, फक्त गव्हर्मेंटाक आसूनय सांगता की आमी फक्त गव्हर्मेंटाक ब्लेम करीत आसतात. जॉब कोणी करप गव्हर्मेंटान, रस्ते कोणी क्लीन करप गव्हर्मेंटान. फाल्यां म्हाका दिसता कितेंय ना जाल्यार आपल्या जेवपाक गव्हर्मेंट तोंडाक कित्याक घालना आनी गव्हर्मेंट कित्याक करता काय म्हणून आमी विचारपाक फेसबुकार इजी. पूण तें सगळें गव्हर्मेंटालें काम म्हाका तरी दिसना. ते तुमचे आमचे सारके हांगाच ते भुरग्यांनी काम, गव्हर्मेंटालें काम जॉब क्रिएट करपाक, पॉलिसी करपाची. जॉब कोण क्रिएट करतले? हांगा आशिल्ले भुरगे जेन्ना शिकतले, व्हडले जातले आनी स्वताची कंपनी स्टार्ट करतले तेन्ना जॉब क्रिएट जातले. गव्हर्मेंट जॉब क्रिएट करना. आतां तुमी मडगांव आसात. वॉट वॉज मडगांव फेमस फॉर? अशें म्हणटात की पणजी ही गोंयची राजधानी आसल्यार गोंयची आर्थीक राजधानी मडगांवां आशिल्ली आनी मडगांवांच उरतली. कित्या खातीर? की मडगांवचो व्यापारी आनी मडगांवाक व्हडले गेले आनी तुमी सगळ्यांनी मडगांवां फुडें व्हरता जाय तर तोच वारसो फुडें चलोवपा जाय अशें म्हाका दिसता. जापनीज हातूंत एक संकल्पना आसा इकेगाई म्हणून. सिंपल कल्पना आनी म्हाका ती खूब आवडटा की प्रत्येकान आपआपलें इकेगाई सोदपा जाय. इकेगाई म्हळ्यार कितें? तुका जें कितें आवडटा तातूंत तुका स्किल्स आसात, जातूंतल्यान तुका पयशे मेळटात आनी तें करता आसतना समाजाची कांय वायटपणां जायना अशें कितें तरी सोदून काडात आनी तें करात. आनी जेन्ना हांगा प्रत्येकाक तागेली इकेगाई मेळटली तेन्ना गोंय आनी भारत प्रॉस्पर जातलो. आनी म्हाका खात्री आसा की गोंय राज जेन्ना राम मनोहर लोहियांक हो नारो दिल्लो तेन्ना लोकां भितर एक स्फूर्ती आयली आनी गोंय स्वातंत्र्य जातकीर खुबशे स्वातंत्र्य सैनीक स्वातंत्र्य जातकीर जाणटेपणां सुद्दां काम करत आशिल्ले, काम करताले. कितें कितें आपलो देश पयलीं, आपलें राज्य पयलीं हाचे खातीर काम करताले. तांचे जे स्वातंत्र्य सैनीक आज आमचे भितर ना तांच्या भुरग्यांक सुद्दां गोंय सरकारान नोकरी दिवपाचो प्रयत्न केला. आज जवळ जवळ 27 लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट स्वातंत्र्य सैनिकांच्या भुरग्यांक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान आज थंय पणजे आझाद मैदानाचेर फंक्शनाक दिल्ले आसा. आनी म्हणूनच सरकार स्वातंत्र्य सैनिकाची फामील तांच्या भुरग्यांक हांकां तितलेंच रिस्पेक्ट दिता जो रिस्पेक्ट स्वातंत्र्य सैनिकांक मेळटलो. हांव परत एकदां तुमच्या भुरग्यांच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता. तुम्ही ह्या सर्ती भितर वांटो घेतलो आनी सर्त बऱ्या पद्दतीन हाडून आयोजीत केली. हांगा जजीस आसा तांचें अभिनंदन करता. आज सत्कार मुर्ती आसा तिगी जाण वेगवेगळ्या क्षेत्रांत. चील म्हणटा तो लोकांची उजो लागली जाल्यार घरां वाचयता, झाड पडलेले झाड कापून झाड वेगळे करपाचें काम करता. रॉकी म्हणटा तो आमचो नवीन टायम्सां बरयत आसता, कितें जाता तें तो बरयता आनी लोकांक एक म्हायती दिवपाचो प्रयत्न करता. विवेक कामत म्हणटा तो डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एज्युकेशन आशिल्लो, पॉलिटेक्निकाचो प्रिन्सिपल आशिल्लो आनी अत्यंत बरें काम शिक्षणाच्या क्षेत्रांत विवेक कामतीन केला. म्हणून ह्या तिगांचें हांव अभिनंदन करता. तांचो सत्कार केल्या बद्दल तांच्या हातांतल्यान हाजे मुखारय बरें काम जावचें अशें देवा कडेन मागता आनी तुमकां सगळ्यांक क्रांती दिनाच्यो शुभेच्छा दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा. भारत माता की. आमचो वाव 18 जून क्रांती दिन समितीन मानून घेतलो आनी आमकां 30 जाणांक आयज सत्कार केलो. ह्या खातीर तांचे हांव उपकार आठयतां. आमचो PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हांच्या हातांतल्यान आमचो सत्कार जालो
तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सगळ्याक मानेस्तां कालसंतान देव बरें करूं म्हणटा आनी भुरग्यांक तशेंच टिचर्सांक सगळ्यांक हाजीर आसलेल्यांक ह्या सुवाळ्याक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.